तीस उसगांव जंक्शनाचेर आसा. तुमकां खबर आसतलें कितलेशे दीस जाले पीडीए मार्केट म्हणून गाजता. आतां पीडीए मार्केटाचे सगळे जे पळय वेंडर आसा, फीश वेंडर किंवा भाजयेकार वेंडर, हेंच्यांनी आतां कितें केलें आसा, सो येवन रस्त्यार बसपाची मेन हेजेर रस्त्यार बसपाची सुरवात केली आसा. ताका लागून कितें जालां, सगळेच कडेन कंजेस्टेड जाता. तूं सांजचो तिस्क उसगांव वाठार म्हटल्यार सामको गजबजलेलो आसा. फाटल्या दिसांनी सरपंच बाबा रामनाथ डांगे यांनी युनिव्हर्सिटी घेवन हांगासर हे लायलें, कितें नो पार्किंग इल्लें आनी हांकां सिस्टमॅटीक भितर येयलें. पूण काही दीस म्हणना हे तेंच्यांनी भितर रावले. पूण आतां हे सगळे परत येवन रस्त्यार बसलेल्या कारणान परत हांगा कंजेस्टेड जाता आनी हे भाजयेकार कोणा कडेन झगडटा, कितें गाडयेवाल्या कडेन झगडटा आनी अशें आसा वचपाक सुद्दां वाट ना. सगळ्यो क्रेटी बी सामक्यो रस्त्यार हाडून दवरलेल्यो आसा आनी ताका लागून सामकें कंजेस्टेड जाला. आनी हातून एक बारीक सारीक एक्सिडेंट जातलो तेन्ना लोक खंयची हे जागा जातली. आतां तांकां कशें पावलां, पंचायत म्हणटा ते तेंचे कोणा कडेन चोवपाक कर बी कांय घेयना. म्हणून ताका लागून हे म्हाका दिसता चड करता, कित्याक तांकां कांयच टॅक्स म्हणटा ते कांय नासता. ताका लागून हांव हांगा मार्केट एसोसिएशन आसलें तेंच्यांनी युनिव्हर्सिटी घेवन बरेपणान हे मार्केटान जे कोण भायर बसता तांकां भितर व्हरचें, जेणे करून बाकीच्या सामान्य लोकांक त्रास जावचो ना, इवन ट्राफिकूय जाम जावचें ना. हाका लागून हांव रिक्वेस्ट करता, खंयचे संघटना थंय जागृत आसा जाल्यार तेंच्यांनी मातशें युनिव्हर्सिटी घेवन ते मातशें भितर व्हरपाचो तांकां प्रयत्न करचो, जेणे करून बारीक सारीक एक्सिडेंट जावचे ना. आमी पंचायतीक मिटींग आपयली आनी हे मिटिंगेन आमी डिस्कस केलें आनी तांकां आमी सांगलें की हे आमचे प्रॉब्लेम आसा आनी अशें जर अशें कंटिन्यू जर उरलें जाल्यार खंय तरी एक्सिडंट बी जावपाची शक्यता आसा आनी ट्राफिकाक हो प्रॉब्लेम जावंक शकता आनी जाता सद्या जाता आनी फुडें जावपाक शकता. ताका लागून हेंचेर म्हणटा ती एक्शन तुमी रस्त्या सायडीक कोणाकूच अलावड करूं नाका. हे आमी आमच्या भितर डिस्कशनूय जालें आनी हे आमी तांकां सांगलेलें बी. पंचायती तर्फे इमिजिएट एक्शन कितें जालें? आतां पंचायती तर्फे आमकां जे पद्दतीन आमी ठरयल्लें की बोर्ड लायात म्हणून नो पार्किंग आनी पार्किंग हे बोर्ड लायले आमी आनी त्या दीस थोडे दीस मातशें ते चल्ले. पूण आतां परतें तेंच जालां. आतां ही गोश्ट म्हणजे तांकां जर आमी फायन जर मारतले, कोणाकूय जर आमी कोणाचेर जर एक्शन घेतलो जाल्यार आमी त्या हितून आमकां पंचायत ज्युडिशरान ते आसा काय कितें, पंचायती कायद्या हितून ते करपाक मेळटा काय कितें, हो मुद्दो जावन आसा. आनी ताका लागून आमकां बी थोडे आमचे बी पावर्स जे आसता ते आमचे बी लिमिटेड आसा. फॉर एक्झाम्पल आतां फाल्यां ताका तो गाडी येयना नुस्तें हाडून विकता. आतां नुस्तें हाडून जर विकलें जाल्यार तो सांगल्यार जर आयकना जाल्यार ताका आमच्यान फायन मारपाची पावर आमकां जाय. आतां फॉर एक्झाम्पल खंयसर समज जर इलिगल कन्स्ट्रक्शन समज जर जाता आनी ते समज जर कन्स्ट्रक्शन जेका केलें ताका नोटीस जर सर्व जाली आनी नोटीस सर्व केल्या नंतरूय सुद्दां जर तो हे करता, जर कंटिन्यू जर करता जाल्यार पंचायती फुल्ली पावर आसा पुलिशेक इन्फॉर्म करून ताबडतोब हाडून ते बंद करूं, किंवा तेणी जर तशें जर इलिगल कन्स्ट्रक्शन जर तशें फुडें जर चालू दवरलें जाल्यार पंचायती फूल पावर आहा ते इलिगल कन्स्ट्रक्शन डबॉलिश करपाचें. म्हणजे पंचायत कॅन पनिश हो मुद्दो जाता. पण हांगा मातशें ते हे थोडे वेगळे जाता आनी ताका लागून पंचायतीक थंय मातशें थोडे हात मातसो आखाडो घेवचो पडटा.